हे गायज गुड मॉर्निंग गायज कोया तुम्ही सगळीं जाणां गायज आयज न्हू ह्या व्हिडिओन तुमकां दाखयता हांव म्हाजी डे ऑफ कोई स्पेंड केली पळय ती 2 दीस आनी आमचे सगळे लोक आमचे कॉलीग म्हाजे पात्रांव म्हणटा तुमी 2 दीस ऑफ आहले न्हू बरें रिलॅक्स जाल्या म्हणून गायज तो कांय आसना पळया गायज कितें करता पळय तो सकाळीं फुडें पयलो उठलो सुण्याक गेलो वॉकाक गेलो गायज वॉकाचो येयलो मागीर टेस्कोन गेलो म्हाका बारीक कितें घेवंक जाय तें घेतलें आनी आमच्या बेबीक गेल्ले हांव आनी म्हाजी बायल काडली आनी चिल्ड्रन पार्कान गेली काय चिल्ड्रन पार्कान आमच्या बेबीक बरें खेवयलें आमी धोपयलें बा आनी मागीर काडलो आनी आमी काडली आनी खावपाक गेली कॉफी डेट करपाक गेली हांवें गेलो म्हाका पिस्ताच्यो पिस्ताच्यो क्रोसॉंट ते प्रशांत म्हणून तोंडाकूच हां तें पळय तो मागीर काडले आनी आमी थोडे मांस हाडपाक गेली गायज पळया गायज गोंया हायजीन मेंटेन केलां पळय तें मांसाचें आमच्या गोंयच्या भाशेन न्हू भायर दुल्ल्याक घालता पळय तें सन ड्रायड मीट पूण एनिवेज काडले आनी थोडे मँगोस्टीन गेल्ले आमी न्ही मँगोस्टीन घेवन मागीर आमी एक स्टोर पळयलो गायज तो वर्साचे 12 म्हयने रिडक्शन आनी क्लोजींग डावन सो आमी म्हणलें पळोवया तरी आयज फॉरेन जर क्लोजींग जाता पळया गायज हिंगा वाज आहा बरें तुमकां कोणाक वॅडिंगान दिवंक जाय जाल्यार काजाराचे गिफ्ट बा दिवंक जाय जाल्यार बरें आहा हिंगासर पळय वाज आहा आनी हिंगा पळय भाकरी भाज सुटकेसी पळय गायज काय बऱ्यो गोंया वयता जाल्यार 20 पावणाकूच गायज हांवें ते घेवंक ना कित्याक म्हाका त्यो एअरपोर्टाचेर लॉस करून घेवंक नाका गायज सो आमी घरा येयलीं गायज बरो न्हेसलो मित्तून गो सारको कित्याक आमी वोदो घरांतली काडून घाल्लेली आनी आमी टावनान गेलेली गायज म्हाका मातशी लॉस कशी दिसली बट एनीवेज बरो मिथून गो न्हेसलो आनी आमच्या सुण्याचें जेवण हाडपाक हांव गेलो गायज आमच्या सुण्याचें जेवण हाडपाक न्हू इज नॉट टू फार फ्रॉम माय हावज इज व्हेरी क्लोज बाय गायज सो आमी चलोन घेतली आनी सानूय बरो वेदर आहलो विटामीन डी म्हणलें सांगशन करुया आमच्या बॉडीन ही पळय गायज हांव म्हाजी बायल आनी म्हाजें बेबी गर्ल काडले आनी आमी ब्रीज क्रॉस पळय गायज हिंगा क्रॉसींग गोंय आहा तें मोदेकात नाचपाचें न्हू गायज मिकी मावस कहे फुडें फाटीं मात ना गायज सारकें सुशेगाद तूं चलोन ब्रीज क्रॉस करून तूं पावलोय गायज तुज्या दुसऱ्या डेस्टिनेशनाचेर आनी हिंगा पळय तेंच्यांनी बरी ग्रेफिटी केलेली माना रॉयल म्हणून दॅट इज द प्लेस नेम गायज आनी म्हाका धाकटुलो वाव मेवलो गायज हांव पळयलो तुमकां उगड आसा आमी वाहन थिंगा शिटकाई काडूंक वयतले ते तुमच्या फाटल्यान तें वाहन मेवतालें तें कसलें नुस्तें रे तें खरखरे दिसता खरखरे ते शायनींग मारता पळय ते आनी हें जावन आसा ब्रुनो डायनर म्हणटा पळय तें गायज हिंगा आमच्या सुण्याचें सगळें जेवण मेवता टॉयज मेवता A to Z गायज सगळें डिहायड्रेटेड होल कोयल एवरीथींग गायज पूण हांवें म्हाज्या सुण्याक गेलो सदांचे भाशेन एक टॉय खोंगाचो पळय तो आनी गायज हें प्लेन पळय हें वयर वयता तो म्हाकाय वयर वचोंक जाय गायज घरा येयलो बरें जेवण रांदलें हांवें आनी आमी जेयलीं गायज ही रेसिपी तुका रूट फूडी चॅनलाचेर पळोवंक मेवतली तुमी पळया आनी लायक करा शेअर करा थँक्यू गायज